Korchare MLA Nilesh Cabral, along with GSIDC officials and the building contractor, visited the ongoing construction work on the upgraded Korchare Community Health Center, which was tentatively fixed for inauguration on 19th of December. During his visit to the premises, Cabral showed displeasure over the progress in the completion of the final stage of the construction work, which was scheduled to be completed by the end of this week. Here comes the most tempting deals on demo motorcycles from Auto Suzuki Madgaon. Do visit and grab the deals. हॉस्पिटलाचे अनेक विजीट आशिल्ली 19th आमी इनॉग्रेशन डेट थारायल्ली पूण जे बारीक बारीक वस्तू आसा हे फुडें वचपाचे खूब जाता हांवें म्हजे 8-10 लेबर म्हाजे दिल्या प्लस GSIDC लेबर दिला फिटींग चालू आसा मे बी 19th जावचें पूण बिफोर डिसेंबर 30th इनॉग्रेट आमी करतले 19th सांगोडकर GSIDC आसा ताका विचारलो तो इंचार्ज ताका विचारले मातशें फुडें फाटीं जातलें पूण हे लक्ष घालून बरें हॉस्पिटल जावचें एक काम जालां की डायलिसीस वॉर्ड रेडी जाला बाकीचे आतां जे आसा हे काम गॅसीचे पायपलायनीचे म्हाका दिसता फाल्यां नाजाल्यार परवां कंप्लीट जातलें आनी असो अरेंजमेंट केला की केन्ना एमर्जन्सी कोविडा सारकें केलें जाल्यार ताका टँकरूय हाडून लावपाक वता ताका सिलिंडर हाडून लावपाक वता आनी ऑक्सिजन जनरेशन जे जाता बारीक प्रमाणे तेंय चालू उरपाचें सो अशें खूब जे आमचे कन्सल्टंट येयल्लो आसा तेणें खूब अशें सांगून तेणें खूब चेंजीस आनी तेन्ना केल्ले आसा सो आय थिंक दीस वील बी अ वेरी गुड हॉस्पिटल चालू करतली मे बी मातशें फाटीं फुडें डेट जातली पूण आय वील पर्सनली फॉलो अप आज जशें 15 तारखेक येयला परतून 18 तारखेक येतलो आनी अशें करून 3-3 दिसांनी हे हॉस्पिटल सेट करून और वर्किंग हॉस्पिटल म्हणजे सकयल जे लोक आशिल्ले जे हॉस्पिटला आतां ऑफिस शिफ्ट केले बाकीचे सगळे मटेरियल शिफ्ट करता आनी वील मेक अ वर्किंग हॉस्पिटल इनॉग्रेशन गोंयांत नॉर्मली हॉस्पिटल इनॉग्रेट करता आनी मागीर चालू करता तुमी पळयला सो हांगा वर्किंग हॉस्पिटल चालू करतले आनी जे त्रुटी आसा जे कितें कमीपण आसा डॉक्टर आनी सांगोडकर जो GSIDC ते कॉर्डिनेट करता जे बारीक बारीक गोश्टी जे केन्ना गरज पडटा ती ते कडेन करून घेतले सो म्हाका दिसता ज्यो आमी हे भाग जातलो आय एम हॅपी टू से दॅट ऑनरेबल CM विश्वजीत बाब हे हॉस्पिटल फुडें व्हरपाचें आतां हे इमारत जाल्यो कॉट जाले बेड जाले बाकीचे जाले ताका मागीर सर्जन आनी बाकीचे डॉक्टर जे आसा कित्याक हांगा ही पयलीं जेन्ना हॉस्पिटल आशिल्लें हांगा खूब पयलीं हांगा ऑपरेशन बी जाताली मागीर फुडें फुडें काळान मागीर ताका अपॉयंटमेंट सर्जनाचो जावना आनी कोण जावना मागीर बंद पडलें पूण आतां हें हॉस्पिटल परतून ते भशेन चालू जावपाचें तेजे फाटल्यान हांव आमच्या सरकाराक डॉक्टर प्रमोदूय आसतलो म्हणजे वांगडा डॉक्टर विश्वजीत बाबूय आसतलो आनी जें कितें लागता तें आमी स्लोली विदीन द नेक्स्ट 4 months प्रॉपर 5 months प्रॉपर हॉस्पिटल वील बी सेटअप हांवें विश्वजीत बाबाक आनी डॉक्टर प्रमोदाकूय सांगलां की हांगा दुसरो कॉन्सेप्ट आसपाक जाय आमचे कुडचड्या वयले खुबशे नामनीक डॉक्टर जाल्ले आसात आनी स्पेशलायज्ड they want to give back to the society so they are ready to do come once in a month or once in 15 days as OPDs आणि त्यांचे खातीर हिंगा प्रोविजन आसतले जे लोकांक गरीब लोक ते सर्व करू शकता सो दे आर रेडी टू कम एंड गिव्ह सो हो एक कॉन्सेप्ट आमी ऑलरेडी विश्वजीत बाबाक सांगला डॉक्टर प्रमोदाकूय सांगला की हो कॉन्सेप्ट म्हाका ह्या हॉस्पिटलान जाय म्हणून आतां तेन्ना आमचे रेग्युलर डॉक्टर ते आसतलेच पूण स्पेशलायज्ड डॉक्टर जे कुडचड्या वयले सावड्डेचे बरे लोक खूब नामनीक तुमकां खबर आहा सगळे नामनीक डॉक्टर हांगा खुबशे आसा आनी आय हॅव स्पोकन टू ऑल ऑफ देम दे हॅव ऑल्सो स्पोकन टू मी आनी दे रेडी टू गिव्ह देअर सर्विसीस फ्री ऑफ कॉस्ट मे बी once a month, twice a month अशें करपाचें जाल्लें आसा सो दिस वील बी अ कॉम्बिनेशन आनी आतां हॉस्पिटल जर शिफ्ट करतले आय वील फॉलो अप फॉर द नेक्स्ट 6-7 months टू पूट दीस इन प्रॉपर शेप सो जी संकल्पना आशिल्ली रुसलेली हें हॉस्पिटल जे हांगाच कुडचड्या वयलें न्ही सरावंडींग एरियाकूय बरें हॉस्पिटल जावचें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे लोड येवपाक जायना बारीक बारीक गोश्टी हे भावने खातीर हे आमी हॉस्पिटल तयार हांगा केल्लें आसा भाई पयर तुमी विजीट केली सेकंड विजीट तुमी केली पुढची विजीटी तुमी काही त्रुटी ज्यो आसल्यो त्यो दाखयल्यो कॉन्ट्रॅक्टराक ह्या हितून भितर तुमकां त्यो खंय तरी चेंजीस जाल्ले दिसून येयला केला काम खूब केला कितें सांगलेलें चालू आसा पूण कितें आतां ह्युमन एफर्ट मातसो स्लो आसा तो ह्युमन एफर्ट मातशें बेगीन करपाक जाय ते हांवें रिक्वेस्ट केला सो दे आर डुईंग सो हें न्ही कितें करूं ना अशें आनी ते GSIDCचे सांगोडकर बाब त्यांचे बाकीचे इंजिनियर्स आनी आमचो कन्सल्टंट आनी तेंचे इंजिनियर बाकीचे कॉन्ट्रॅक्टर सगळे हांगा आसा आनी हांवें हांगा डॉक्टराक सांगून एक स्पेशल भुरगो दवरला तूं मॉनिटर आनी तो डेली फोन करता सो हें न्ही की आमी करचें ना वी आर फोकस इन स्टार्टींग मागीर डेट मे बी डेट इज नॉट इम्पॉर्टंट इज सगळी सुविधा आनी सगळे हॉस्पिटल सकयल आसा ते वयर येवन पेशंट हांगा ट्रीट जावपाक जाय आनी वर्किंग हॉस्पिटल चालू करपाक जाय हो संकल्पना आमी फुडें व्हरता फावटी त्यांनी जी पावणी केल्ली तितून कॉन्ट्रॅक्टरांच्यो ज्यो मिस्टेक आसल्यो ज्यो खंय तरी असुविधा आसल्यो आनी ज्यो खंय तरी अडचणी आसल्यो त्यो तेणी क्लियर करून सांगले तांकां आनी सूचना केल्ली नेक्स्ट जेन्ना आपूण विजीट करतलो तेन्ना क्लियर जावपाक म्हणून आमी आमदाराक विचारलें की फाटल्या हितून भितर तुका कितें चेंजीस येतले कामाक तेणी सरळ सांगलें आसा
चेंजीस केल्ले आसा म्हणून आनी आजुनूय खंय तरी त्रुटी ज्यो आसा त्यो त्रुटी पूर्ण करपा खातीर आमदारान परत एकदां तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा. GSIDचे जे अधिकारी आसा ते आसा, स्टाफ आसा, आनीक बाकीचें जें काम आसा तें जोरान चालू आसा. अशें एक हें केल्लें की 19 तारखेक ह्या हेचे सामाजीक आरोग्य केंद्राचें उद्घाटन जातलें म्हणून. पूण काही गजाली खातीर खंय तरी डेट चेंज जावपाची शक्यताय आसा अशेंय आमदारान सांगलें आसा. आमी दुसरी जी गजाल पळयता, अशें भले मोठे जे हॉस्पिटल कुडचड्या काकोडा हांगा उबी जाता सामाजीक आरोग्य केंद्र, आनी हितून भितर सगळ्यो सुविधा ज्यो आसा त्यो सुविधा उपलब्ध जातल्यो अशेंय आमदारान सांगलें आसा. आनीक कोणाकच दुसरे हितूंक कारण हांगच्यान कितें जर जालें, एक सादो जोर येयल्यार सुद्दां मडगांव डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत वचची पडटाली ती परिस्थिती हांगा येवची ना. हांगा सगळें गायनीक सगळें हांगा सिस्टम जी आसा ती हांगा सुविधा सगळे सोयीस्कर अशें पुर्णत्वाक वयतले. आनीक हांगा कुडचडकारांक हांगा बरें हॉस्पिटल जें आसा तें मेळटलें अशेंय सांगलें आसा.